नमस्कार योकार, गोवा टुनाईट, दीप्ती नागवेकर, सविस्तर खबराधी हेडलाईन्स. मंत्रिमंडळात सध्या फेरबदलाची गरज ना, आयल्या आमदारांनी पक्षाकडे निष्ठा सिद्ध करची. बीजेपी कोर ग्रुपाचे बसकेन सूर, लोकसभेची स्ट्रॅटेजी, मास कनेक्टचा मोदी मंत्र मनार. टॅक्सी ॲपातलो एक रुपया सरकार दवरचो ना, वेलफेअर फंडावरवी पैसे टॅक्सीकारांकूच, येरादारी मंत्री म्हणटा. फाल्या मंत्रिमंडळाचे बसकेन टॅक्सींचो इशू. फेस्ता जात्रा हायकोर्ट मॉनिटर करिना, थंय मोठो आवाज नासता, परवानगीची गरज ना, पर्यावरण मंत्री उलयलो. बेरेस्तारा पुलीस प्रशासना बरोबर बसका. मोपा एअरपोर्ट सर्गेस्त मनोहर पर्रीकराच्या नावानूच बीजेपीचो गोय प्रभारी सीटी रवीन केले स्पष्ट, एअरपोर्टार लायतले पर्रीकराचो फोटो, नाव मनोहर पर्रीकर एअरपोर्ट. मेरशे खारफुटी काबार करपाचे कारस्थान, सुवात कोयरान दामराचे गार्बेजीन भरला, अटल सेतूवेलो दामर काढून घडये मेरशे खारफुटीन, आरजी मागता चौकशी. आमकाय मुरगावा प्रदूषण नाका, कंपन्यांकडेन उलयतले, शारातल्यान कोळसो येरादारी नाकाच. वास्को मुरगावचे आमदार पावले कोळशाचे ट्रक आडावपी आंदोलकांचे वासपुसे. नार्कोटिक्स ड्रग प्रतिबंधक कारवाय पुलिशेच्या आंगार, हॅबिच्युअल ट्रॅफिकर म्हणून तिघांक उखलिल्ले, कोर्टान विचारल्यार ना जाप. केपेचो वेली, कळंगुटेचो आबेल आणि जुजांव, तिगूय मेकळे. शाळा जाग्यार हालात, साळ पुनर्वसन शाळेचे भुरग्यांचे शाळा बंद आंदोलन, पालक म्हणतात सरकारान लेखी दिवचे, मुख्यमंत्री म्हणतात 2 किलोमीटरांचेर दुसरी शाळा शिफ्ट करूं येता. आणि कर्नाटक महाराष्ट्राचा सिमवाद 6 दशकां मायज, केस कोर्टान, कोर्टाचा निकाल बीजेपीक मान्य. काय जण वेगळी दिशा देऊन सोडतात, राष्ट्रवाद महत्वाचं, सीटी रवी उलयलो. खबरो विस्तारान, मंत्रिमंडळान सध्या फेरबदलाची गरज ना, आयिल्ले आमदार राहूंक शकता, तांणी पक्षाकडे निष्ठा सिद्ध करची म्हूण बीजेपीच्या कोर ग्रुपाचे बसकेन सूर. लोकसभेक प्रदेश बीजेपीन मास कनेक्टाचो मोदी मंत्र बरोच मनार घेतला. सूत्रां सांगता ते प्रमाण लोकांकडेन थेट संपर्क घट करपाविशी चर्चा झाली. मुख्यमंत्री प्रभारी सिटी रवी बसकेक आशिल्ले, मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर सायलन्स. आसा तेच मंत्रिमंडळान कामकाज पळोवचे. नवे आयल्यात तांणी पक्षाकडेन निश्ठा सिद्ध करची म्हूण बीजेपीच्या कोर ग्रुपाचे बसकेत चर्चा जाल्या. येता ते लोकसभा वेंचणुके निमतान स्ट्रॅटेजीक उलोवप जालें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हालींच गोंय भेटेर आयिल्ले कडेन आमदारांक गुजराताचो आपलो मास कनेक्ट मंत्र दिल्लो. ते प्रमाण आमदार मंत्री आनी पक्षाच्या पावण्यार लोकांकडेन संबंध आनी संपर्क घट करपाविशी कोर कमिटीचे बसकेत चर्चा जाली. मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर मात विचारल्यार कानार केस. रईस सपल अपना काम नाही आहे, सीएम का काम है. सीएम करना है तो कर सकता है. सुझाव कुछ समय पार्टी सुझाव देता है. डिस्कशनरी पावर सीएम के पास है, उनका काम है. आम्ही कनेक्ट टू पीपल एक पार्टीन आमच्या अंत्योदय या धारेचे आम्ही सातत्यात काम करता. त्या खातीर लोकांकडे संपर्क करप, लोकांचो आमचो कार्यकर्ते असतले, मंत्री असतले, यांच्या मध्ये लोकांमध्ये वचप आणि लोकांचो संपर्क वाढवप हे सातत्यात सुरू असा. त्याचेर आणि आता लोकसभेच्या इलेक्शनच्या निमित्तान आम्ही चढ मोठ्या प्रमाणात वाढयता. लास्ट टाईम आमचे माननीय प्रधानमंत्री येले त्यांना त्याने कोर कमिटी वांगडा ऑलमोस्ट 1 वर्ष सुमार, मग MLA वांगडा 1 वर्ष सुमार
त्यांना त्याने एक डायरेक्शन दिले, चर्चा केले, थोडे प्रोग्राम कसे लोकांमध्ये आणि मजबूत जावपा जाय, लोकांमध्ये वसपा जाय, ते कनेक्ट विथ पीपल ते कसे करपा जाय, ते आता त्यांनी सगळ्या थऱ्यावर बसवला, कसे करपाचे, लोकांमध्ये कसे वसपाचे, त्याचीच एक म्हणजे डिटेल्ड रिव्ह्यू आणि प्लॅनिंग झाले. प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहिल मांद्रेकार. टॅक्सी ॲपातली एक दमडी दवरचो ना, वेलफेअर फंडावरवी परत टॅक्सीकारांकूच दितले. फाल्यां मंत्रिमंडळाचे बसकेन टॅक्सींचो इश्यू येतलो म्हूण येरादारी मंत्री मावीन उलयला. कोर्टाचे अर्दी उपरांत टॅक्सीवाल्यांनी डिजिटल मिटर बसयले, मात वापर जायना. मुरगांवां क्रुझा कडेन केस्तावां मारतल्यांचेर एक्शन जातली म्हूण पणजे बीजेपीचे कोर बसके उपरांत मावीन उलयलो. गोवा टॅक्सी ॲप ही येवपाची आसा, फुडले कॅबिनेटां येता आणि आम्ही होय तितून येतली आणि आम्ही त्यांनासून ती फुडें व्हरतले आणि सगळ्यांकडे चर्चा करून डिस्कशन करून स्टेक होल्डर आसा त्यांना ते आम्ही फुडली म्हणजे फुडले आम्ही सारखे ठरयतले आणि बसयतले. ॲप रेडी आसा, सारखं रेडी आसा. आणि हांवें सांगलां तशें, ॲप म्हणल्यार कितें, दे आर गोईंग टू बी द स्टेक होल्डर. सरकार तितून कांयच नो प्रॉफिट नो लॉस बेजीस वयल्यान जे जेला ते ऑपरेट करपा रन करपा. सपोज 100 rupees इज द अर्निंग, आय एम जस्ट गिविंग वन एग्जाम्पल, 5 rupees वील दे वील चार्ज, दॅट 5 rupees सरकार काढून दवरतले, एक वेलफेअर फंड क्रिएट करतले आणि हे टॅक्सीवाल्यांकूच आम्ही वापरतले. वयल्या ॲट द रिक्वेस्ट ऑफ द ऑनरेबल हायकोर्ट, अ डायरेक्शन फ्रॉम द ऑनरेबल हायकोर्ट वॉज टू पुट डिजिटल मिटर. आर दे युजिंग दोज डिजिटल मिटर्स? सो वी हॅव टू गो टोटली ॲप बेस्ड टॅक्सी करपा जाय अख्खे गोयात. सगळ्यांनी मान्य केलं की किती झालं ते एक लजेची गजल असा, असे जावपाकूच शक्य ना दिली झाल्या बरे असले. जे कोणाचे परमिट सस्पेंड करपा जाय ते हांव सस्पेंड करतलो. टॅक्सीवाल्यांक खंय शिस्त पाळची पडटली, दाबोळी विमानतळा सारखे कुफुजांवां खंय मोपा जावपाक दिवचे ना. आता दाबोली मारलो, आता मोपा येयलो, हाव कॅन वी एलाव कन्फ्युजन इन द ट्रान्सपोर्टेशन सेक्टर, पर्टिक्युलरली द टॅक्सीस. दे आर द एम्बॅसेडर्स, आय से दे आर एम्बॅसेडर्स ऑफ गोवा प्रोमोटिंग टुरिझम. प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार आणि साहिल मांद्रेकर. नातला मिसा फेस्ता जात्रा हायकोर्ट मॉनिटर करिना. मिसा जात्रांक मोठो आवाज नासता, परवानगीची गरज ना म्हूण पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल मडगांव एका सुवाळ्याक गेल्ले कडेन उलयलो. धार्मीक उत्सव परंपरेन चलता, ते खंय कोण आडावंक शकना. पुलीस ट्रॅफिक आणि सिक्युरिटी मॅनेज करून बेरेस्तारा पुलीस प्रशासना बरोबर बसका. आवाजाचे प्रदूषणाचे निर्बंध घालपाची हायकोर्टाकडच्यान ऑर्ड आयल्या उपरांत प्रशासनान सरसकट सगळ्याकूच 10 उपरांत आवाज बंदी घाली. तातूंत धर्मीक कार्यावळींचो सिझन सुरू जाल्ल्यान बोवाळ, राजकीय प्रेशरूय वाडटा. आतां पर्यावरण मंत्री म्हणटा धर्मीक कार्यावळींनी मोठा आवाज आसना, थंय निर्बंध ना, कार्यावळींक परवानगीची गरज ना. ब्रेस्तारा पुलीस प्रशासना बरोबर बसका दवरल्या. There is no reason for church activity to stop. The mass has to be conducted, everything has to go on, not only church, including the jatras which are happening in every temple or whatever, which are happening for a particular day, one day in a year, they are please allowed, one or two days in a year, they are allowed, and they maintain the decibel meter, and they will maintain it, that decorum, because that is a religion. My message is very clear. I have also kept a meeting on Thursday with the AG, with the collectors, with the concerned people, where directions will be given that religious activities which are connected with centuries together, and due to the church activities not today when sound was invented, from then microphones have been used, then there are decibel points are within the system, so there's no question of this. And High Court is not monitoring these activities. High Court is monitoring activities which are, you know, which are yes. Noted. So yes. Those are being monitored, and that they will monitor, the collector will monitor, which they will do their job. As far as this, I don't think they should even require monitoring, and don't have to take permission also. I'm telling you very clearly, they will only have to write to the district administration, the police, and have to maintain the traffic प्रुडंटा खातीर सव्यो डायस. मोपा एअरपोर्ट सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या नावानूच दुसरो खंयचोय मनोहर फुलता आसत जाल्यार फुलू. विमानतळ पर्रीकाराच्या नावानूच म्हूण बीजेपीचो गोंय प्रभारी सीटी रवीची मिडियाक जाप. मोपा विमानतळाच्या नावाविशी स्पश्टता येवंक खंय थंय पर्रीकाराचो फोटो लायतले. विमानतळाचे नाव मनोहर पर्रीकरूच दवरतले म्हूण सीटी रवी उलयला. मनोहर पर्रीकर मतलब मनोहर पर्रीकरी है. बार बार उसके बारे में प्राइम मिनिस्टर भी कहा है, उनका भी फोटो भी वहाँ लगाता है. मनोहर पर्रीकर का नाम पे भी मोपा एयरपोर्ट
नाम रखेंगे वो डिस्प्यूट नहीं है। इसलिए वो पर्रिकर लगाना जरूरी है आपको लगता है? अच्छा है ना, सभी को संतुष्ट होता है ना, मनोहर मेरा नाम भी है, मेरा नाम ही ऐसा है, बाबू असगांवकर का भी नाम है तो सबको संतुष्ट करने के लिए। ऐसा नहीं है, मनोहर पर्रिकर एक लेजेंड नेता थे, उनका नाम ही हम रखा है। सर आप भी मनोहर पर्रिकर बोल रहे हैं तो मनोहर पर्रिकर क्यों नहीं, मनोहर क्यों नहीं बोल रहे? मनोहर पर्रिकर ही रखेंगे, चिंता मत करिए। आमकाय मुरगावा कोळशाचे प्रदूषण नाका, नव्या पोर्ट कनेक्टिव्हिटी रुटावेल्यान कोळसो येरादारी करताना प्रदूषण नियंत्रणाच्या नजरेन कंपन्यांकडे उलयतले म्हणून वास्को आणि मुरगावच्या आमदारांचे उतर। दोघूय आमदार मुरगाव बंदरार फाटले 6 दीस कोळशाचे ट्रक आडावून बशिल्ल्या आंदोलकांक मिळून गेल्ले। आंदोलक म्हणटा उसरा जाव वासपुसेक आयले तरी। ब्रिज स्पेसिफिकली पोर्ट कनेक्टिव्हिटी खातीर बांधला, तो आज ब्रिज रेडी झाला, सो सगळो कार्गो असा तो तिवटेतल्यान व्हरचो, हो आमचो फर्स्ट डिमांड आशिल्लो। सेकेंडली तिवटेन व्हरता पसून आसतना आमचो वास्कोचोय गांधीनगर शांतीनगर तो सगळो भाग लागता, थंय सगळी रेजिडेंशियल एरिया आसा, सो आमी तांकां सांगिल्लें की तुमचे कडल्यान फूल प्रूफ प्लॅन आमकां तुमी पोल्युशन स्टॉप कशें करतले हें आमी दी म्हूण सांगिल्लो। आमी तांचे फाटल्यान उबे आसा आनी आमी फूल मुरगांव तालुक्याच्या लोकां फाटल्यान आसा, आमकां मुरगांव तालुक्याचे लोक चड इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीर पोल्युशन न जावचें हाच्या खातीर सगळे स्टेप्स आमी घेतले। सो आमी तांकां एश्युरंस दिल्ले आसा की हांव आनी वास्कोचो आमदार दोग जाण आमी आयज सीएमाक मेळटले, जी ऑथॉरिटी आसा एमपीडी जावं बाकीची कलेक्टर जावं आमचो एसडीएम जावं तांकां सगळ्यांक घेवन हेंचे कडेन उलोवन आमी कितें तरी सोल्युशन काडपाक लागून ट्राय करतले म्हणून सांगलेले आसा तांकां, आनी त्या प्रमाणे आमी तेंचे कडेन टायम मागलेलो आसा, रिक्वेस्ट केलेलो कितें तुम्ही बाबा हे एज्युकेशन बंद करा म्हणून, बट तेंच्यांनी म्हटलं तुम्ही पयली सीएमा कडेन उलोवा आनी तेज्या उपरांत मागीर कितें तें डिसिजन आमी तुमकां सांगता म्हणून। जिंदाला कडेन मिटींग ऑलरेडी म्हजी जाल्लेली आसा आनी तांकां आमी सगळ्यांनी सांगलेले आसा की हेन्सफोर्थ बाबा तुमी जर हांगा बिजनस करपाक सोदता जाल्यार हो बिजनस तुमकां ते डोम घालून तो तुमकां बिजनस करचो पडटलो। म्हटल्यार एक आमकां बरें दिसलें एट लास्ट आमच्या आमदारांक कळ्ळें, 6 दिसा तरी जावं म्हटल्यार कळ्ळें ते हांगा येयले, आमकां बरें दिसलें की ते आमच्या वांगडा येवन आमचो प्रोब्लम सॉल्व करपाक रावला। आतां कितें म्हणटा आमचो जो प्रोब्लम आसा न्हू, आमचे कितें हे जे डिफिकल्टीज आसा ते सीएमा कडेन व्हरून मांडटा आनी ते कितें आसा ते सोल्युशन घेवन येता। हॅबिच्युअल ड्रग ट्रॅफिकर म्हूण तिगांक हुकलपी गोंय पुलिसेक हायकोर्टान धपको, केपेचो वॅली डिकॉस, कळंगुटेचो आबेल डिसोज आनी जुआंव आंतोन लोपिसाक पुलिसांनी ड्रग्साच्यो केसी वाडच्यो न्ही म्हूण खबरदारी म्हूण 3 सप्टेंबराक उखलिल्ले। उखल्ले तांकांच कित्याक उखल्ले ते खबर ना, तांचो हक्कभंग म्हूण कोर्टाचें निरीक्षण, डिटेन्शन ऑर्ड रद्द। ड्रग्साच्यो केसी कंट्रोलात उरच्यो म्हूण गोंय पुलीस एक एक उपाय करीत आसा, हातूंतल्यानूच 3 सप्टेंबराक हॅबिच्युअल ड्रग ट्रॅफिकर म्हूण केपेचो वॅली डिकॉस आनी कळंगुटच्या आबेल डिसोज आनी जुआंव आंतोन लोपेसाक उखल्ले। नार्कोटीक ड्रग वेव्हार प्रतिबंधक कायद्या खाला अर्दी प्रमाण प्रतिबंधक कारवाय म्हूण सांगून उखल्ले, आमकां बेकायदेशीर पद्दतीन उखल्ल्यात, आतां मेरेन आमकां खंयच्या आधाराचेर ताब्यांत घेतलात तें सांगूंक ना म्हूण वॅली आनी जुआंव हायकोर्टांत पावले। ताचेर कोर्टान पुलिसे कडच्यान जाप मागिल्ली, अजून मेरेन जाप मेळूना म्हूण निमाणे मंगळारा हायकोर्टान डिटेन्शन ऑर्डरूच रद्द केली, आता तिघूय भायर येवंक मेकळे। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। बेळगावाचेर कर्नाटक महाराष्ट्राचो शिमवाद पेटला, 6 दशकां मायज वाद चलता, प्रकरण कोर्टान, कितें निकाल लागतलो तो बीजेपीक मान्य म्हूण बीजेपीचो कर्नाटकांतलो फुडारी गोंय बीजेपीचो प्रभारी सी टी रवी उलयलो। वाद फक्त शिमेचो, भाशा वेगळी, संस्कृती एक, कांय लोक खंय वेगळो नरेटिव्ह तयार करूंक लागल्यात, राष्ट्रभावनेचे नजरेन देश जोडप महत्वाचो। वाडू डिस्प्यूट आज का डिस्प्यूट नहीं है, लगभग 65 ईयर से चल रहा है, मामला कोर्ट में है, कोर्ट क्या फैसला करेगी उसके वजह से दोनों स्टेट पालन करना पड़ता है, उसके बारे में अलग अलग रिपोर्ट भी है। हम डिबेट करने के लिए नहीं है, हम जोड़ने के लिए है। वाडू डिस्प्यूट है उसके साथ दोनों स्टेट के बीच में कल्चरल रिश्ता भी है, कल्चर अलग अलग नहीं है, एक ही कल्चर है, भाषा अलग अलग है, भाषा के बीच में संबंध है ना, ये डेमोक्रेसी में सिस्टम के वजह से चलना पड़ता है, कुछ लोग
अलग नैरेटिव सेट करने के लिए कोशिश करता है, उसको अपॉर्चुनिटी मत देना। उसके वजह से कोर्ट क्या तय करेगी, कोर्ट का निर्णय हम पालन करेंगे। 2008 पणजे पुलीस स्टेशन हल्ल्याचे केसीन पणजे सेशन्स कोर्टान मुखेल पब्लीक विटनस PI तुषार लोटलीकार पावलोच ना। साक्षीदारांची उलट तपासणी धुकली। 17 डिसेंबराचे सुनावणेक तुषाराचो जबाब रिकॉर्ड झाला। प्रतिवादी आदवोगादान ताची उलट तपासणी सुरू केल्या। हल्ल्यान वापरिल्ल्यो गाडयो वळखुपाचे काम अजून सोपू ना। केस 22 डिसेंबराक। शाळा जाग्यार घालात वा नवी बांदात, सध्या गरजेक व्यवस्था करात म्हूण साळ पुनर्वसन शाळेच्या भुरग्यांचे पालक शिक्षकां सयत शाळा बंद आंदोलन। भुरगीं रस्त्यार, पालक म्हणटा सरकारान लेखी दिल्यारूच फाटीं सरतले। शाळेक पर्यायी सुवात खंय पळयल्यात? मुख्यमंत्री म्हणटा 2 किलोमिटराचेर शाळा आसा, थंय शिफ्ट करूं येता, ना जाल्यार घर भाड्यान घेवपाचे। साळ पुनर्वसन शाळेची वास्तू सामकीच हाल्ल्या। स्लॅबाचे कुडके कोसळपाक लागल्यात। हालींच एक फॅन कोसळ्ळो, एका चलयेचेर पडपाचो। सरकारान गजाली फास्ट ट्रॅक घालच्यो म्हूण निमाणे भुरगींच रस्त्यार। भुरग्यांचे शाळा बंद आंदोलन। पालक म्हणटा सरकारान बरोवन दिवचे, मागीरच आंदोलन फाटी। की शाळेमध्ये काही ठिकाणी स्लॅबचे तुकडे पडत आहेत। एका मुलीवर पंखा पडता पडता टीचरनी त्या मुलीला बाजूला काढलं। एकंदर तुम्ही लिहून देणं आवश्यक आहे, मी कधी तुम्ही शाळा बांधून देत आहे, नवीन शाळा बांधून देत आहे। आज शाळा बंद आंदोलन पुकारत आहे। आम्ही त्या आमच्या मागणीवर ठाम आहोत की सक्षम अधिकारी शाळा दुरुस्ती किंवा शाळा जी आम्हाला नवीन बिल्डिंग हवी आहे या विषयात PWD आणि शिक्षण खात्याच्या सक्षम अधिकाऱ्यांनी इथे यावं, आम्हाला उत्तर द्यावं, पालकांना आश्वासित करावं, मगच हे आंदोलन थांबेल। शाळे खातीर तात्पुरती पर्यायी सुवात पळयल्या, सरकारान आधार करचो। मी आमची जी सरकारी प्राथमिक शाळा आहे पुनर्वसन, या शाळेसाठी सर्व सॅक्रिफाईस आम्ही करायला तयार आहोत। शासनाने किंवा प्रशासनाने एक पाऊल पुढे यावं, त्या शाळेची सोय आम्ही, त्या पर्यायी जागेची सोय आम्ही करून ठेवलेली आहे, पण तुम्ही तर एक पाऊल आधी पुढे सरा, त्यावेळीच पालक तुमच्या मदतीसाठी येतील। दिवचलच्या आमदाराक गाठलो, तो म्हणता शाळेच्या बिल्डिंगेची टेस्ट केल्या, रिपोर्टाक रावल्या। शाळा पर्यायी सुवातेर व्हरून नव्यान बांधू येता। रिपोर्ट येयल्या बरोबर आम्ही ठरयतो, जर आमकां ती डिमॉलिश करपाक जाय जाल्यार टेम्पररी आमकां भुरग्यांक खंय शिफ्ट करपाक जाय हे तांकां हांव पर्याय पळय म्हटला। तांच्यांनी म्हाका सांगलें एक घर आसा, आमी टेम्पररी थंय भुरग्यांक शिफ्ट करतले आनी शाळा आमी तांची जातातले बेगीन बांदतले। मुख्यमंत्री म्हणटा 2 किलोमिटराचेर दुसरी शाळा आसा, थंय शिफ्ट करूं येता, शाळा रिपेअर करूं येता, नवी बांदू येता, घर भाड्याक घेवनय जाग्यार घालूं येता। आत्तां ऑप्शनां 2 किलोमिटराचेर दुसरी शाळा आसा, थंयसर वचून भुरग्यांक शिफ्ट करपाक जाय, कारण भुरग्यांक आमी बेश्टे ते शाळेन बसय म्हणून सांगूंक शकना। आतां हो शाळेचो जर नवीन बांदपाक जाय किंवा रिपेअर करपाक जाय तर टेस्टींग आमदारांनी इनिशिएटिव्ह घेवन ते टेस्टींग करपाक लायला, सो डॅट तांच्यांनी समजून घेवपाक जाय आसा। दुसरें जर आमचे कडेन ऑल्टरनेटिव्ह आसा न्ही, ते भाड्याक कोण दिता आसता आमी भाड्याक घेता, तांच्यांनी दिवचे, बरोच सोंपलो विषय। अरे पर्यायी वेळ आमकां तांच्यांनी कोणाचें घर भाड्याक दिवचें, आमी भाड्याक घेता, मागीर दिवचें मरे तांच्यांनी। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी। मेरचे खारफुटी काबार करपाचें कारस्थान चल्ला, आरजीन इश्यू केला। रातच्या वेळार लँड फिलींग चलता, खारफुटीचे सुवातांनी कोयर आनी ताज्या दामराची गार्बेज दिसता। अटल सेतूवेलो डांबर काढून घडये थंय वडयता आसूये म्हूण डुबावार आरजी चौकशी मागता। रुदॉल्फ खंय BJP'न गेला तो पर्यावरण काबार करूंक सरकारान नजरे आड केला। हे सगळे फ्रेश दामराचे हे आसा, हांगा डंप केल्ले आसा ट्रकान हाडून तेंच्यानी, हांगा सगळे हे फ्रेश दामराचे डंपींग जाल्ले आहा। सो आमकां 100% डाउट आहा की हे जे ब्लॉक्स आसा हे दामराचे, हे 100% अटल सेतू वयले आसा। सो हेची इन्क्वायरी जावपाक जाय की तो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो हे दामार काढून उडयता खंय, तो हांगा क्रिमिनल ऑफेन्स करता, गोंयचे एनवायरमेंट पाड घालता, गोंयचे हांगा मँग्रूव पाड घालता, आख्खे गोंयचे पाड घालता काय कितें ते वटेन जर तुम्ही पळयत, फाटल्यान उदक दिसूंक नासले हांगा, जर तुम्ही पळयत हे शॉकिंग, हांगा फूल गार्बेज डंप जाल्ली आहा। आतां ही गार्बेज खंयची, पंचायतीची, हॉटेलांची, काणी कोणाची, काय पणजे सिटीची, हांगा आख्खे गार्बेज डंपींग जाला। आरजीन कोंकणीचो इश्यू काढलो, गोंयची भास कोंकणी, मात कोंकणीक खंयच प्राधान्य ना, फायदो भायल्यांक। आयज IAS ऑफिसर असतात, IPS ऑफिसर असतात, चडशे जाण ते आपले लोकल लँग्वेज शिकतात, येतात लोकल लँग्वेजीन एक्झाम आन्सर करतात, गोंयान येतात, गोंयान ते बरे पदार्थ, आम्ही
ते लोकल लँग्वेज प्रमोशन मेळना लोकल लँग्वेजीक आमकां थंय प्रेफरन्स मेळना जाल्यार आमकां ते ऑप्शन नासता इंग्लीश आसा पूण लोकल लँग्वेज जी कोंकणी आसा पळय ती एक आमकां एडवांटेज कशी आसपाची जी एडवांटेज आमकां नॉन कोंकणी स्पिकींग जो आसा पळय त्याच्या वयर आमकां आसपाची ती सरकार आमच्या कडल्यान डायरेक्ट काडून घेता. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर एप, फेसबूक, टाटा स्काय एप, जिओ टीव्ही एपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देचे सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.